ते 18 लाख जे सोप्याचे मिसएप्रोप्रिएट केले कोण तरी ते प्रोटेक्ट करता अशें म्हणून सामकें सिद्ध जाता की ताणी एक फायनान्स कंपनी ओपन केली. पुलिसान हेवूय एक इन्व्हेस्टिगेट करचें म्हणून आमची एक इच्छा आसा. इन्व्हेस्टमेंट घेतल्या लोकां कडेन आनी रिसीट सुद्दां दिल्ली आसा. डायरेक्टर म्हणटा तुमकां सगळें खबर आसा मडगांव एक व्हडलो जो हे आसा सध्या आवाज जावन आसा रिगार्डिंग ते 18 लाख जे सोप्याचे मिसएप्रोप्रिएट केल्ले म्युनिसिपालिटीच्या स्टाफान. आनी जेन्ना मिसएप्रोप्रिएशन जालें मे म्हयन्यात ताजे उपरांत टिल द 2nd of December ताका कसलोच अरेस्ट जावन नासलो. Goa Mini Saras 2024 exhibition of handicrafts and food products organized by the Department of Rural Development and the District Rural Development Agency, South, showcases rural products and promotes self-help groups, artisans and entrepreneurs. 180 self-help ग्रुपांनी आपले ल्हान स्टॉल घातल्या. विशेष करून साऊथ गोव्यातले सगळे लोक हे गोवा सरसान येवचे, तांच्यांनी सगळे खरेदी करचे आणि आमच्या मोगळा भयणीक खूप गिरायक जावचे. From 9th December to 20th December 2024 at Ravindra Bhavan, Margav. And finally अरेस्ट जालो 2nd December. आणि थंय पुलिसान एक स्टोरी सांगल्या. समजा आमकां स्टोरी म्हणपाक पडटी एक्युजाचे तोंडांतल्यान कडेन सांगलें आसतलें पण ते म्हणटा की ताका रेल्वे स्टेशनार दवरलो म्हणून. आनी फाटले 6 म्हयने 5-5.5 म्हयने तो महाराष्ट्रा कर्नाटका भोंवत आशिल्लो आनी स्टेशनार न्हिदतालो. तुमी सगळ्यान पळयला ताका सगळ्या मडगांवकारांक त्या स्टाफाक वळखता. आतां पुलिसान हेवूय एक इन्व्हेस्टिगेट करचें म्हणून आमची एक इच्छा आसा की 6 म्हयने वा 5.5 म्हयने तो जेन्ना हे स्टेटीसान ते स्टेटी भोंवतालो जाल्यार ताका पेमेंट कोण करतालो, तेगे जेवणा खाणाचे बंदोबस्त कोण करतालो हेवूय मातशें सोद घेवचें म्हणून. कित्याक ही काणी अशी म्हणून सगळ्यांक खबर आसा सांगपा म्हळ्यार कोण मडगांवकार तर बिलीव जायना आनी हातून कोण तरी ताका प्रोटेक्ट करता अशें म्हणून सामकें सिद्ध जाता. आनी जेन्ना आमी म्हणटात की प्रोटेक्ट करता आजच्या दिसा पासून आमी एक्सपेक्ट करता की मडगांवकार मडगांवचो आमदार आनी एक शब्दान तरी सांगचें आशिल्लें की म्हाका ताजेर कांय संबंद ना म्हणून. कित्याक ताजे कावन्सिलाचेर हें जाल्लें आसा मिसएप्रोप्रिएशन जाल्लें ताजे कावन्सिलाच्या अंडर. सो ताणें आज पासून इवन ते धरले उपरांत सुद्दां ताजें एक उतर ना हाजेर. आनी अशें आमकां दिसून येता की ते फक्त हाडला दवरला रोखड्यान एक 2-3 दिसान ताका बेल दितले आनी तो सुट्टलो. फायनली हे पयशे कोण रिकवर करतलो हाजेर कांयच हें आसपाना. सो हें आमकां खंय तरी दुखता. आतां आमचो डिमांड कायम उरतलो. आमी जाय जाल्यार मुखार देखून आमी हें करतले की हे रिकवर जावचे सारके कित्याक फायनली हे टॅक्स पेयराचे पयशे. आतां जेन्ना हें कारस्थान चालू आसा तेन्ना आनी एक हें पळय भायर सरता की हो जो स्टाफ आसा गव्हर्मेंट सर्वंट आसा आनी एज पर कंडक्ट रूल्स सर्वीस कंडक्ट रूल्स जे आसा गव्हर्मेंट सर्वंटाचे सर्वीस सोडून ताका कसलोच रायट ना आनी दुसरे वेव्हार करपाक बिझनस जावं आनी जॉब करपाक. आनी हांगा आमकां दिसून येता की ताणी एक फायनान्स कंपनी ओपन केली. एक फायनान्स कंपनी ओपन केल्ली आहा आनी ताणी इन्व्हेस्टमेंट घेतल्या लोकां कडेन इन्व्हेस्टमेंट घेतल्या एक स्कीम तयार करून. आतां आमकां जे आमचे कडेन जे डॉक्युमेंट आसा समजा ताणें रिसीट सुद्दां दिल्ली आसा. डायरेक्टर म्हणटा ते कंपनीचो तो डायरेक्टर अशें म्हणून ताणें रिसीट दिल्ली आहा. आनी स्कीम कशी सपोज 1 लाख रुपया भरलो ताजे ह्या स्किमीन जाल्यार 12 म्हयन्याचो लॉक इन पिरियड आसा. 12 म्हयन्या तो तेजे कडेन डेपॉझिट उरता आनी 12 म्हयने जाले उपरांत त्या इन्व्हेस्टराक प्रत्येक दिसाक 1000 तेणी फारीक करपाचें म्हणून जाता. अशें म्हणून तेणी एग्रीमेंट सुद्दां सायन केल्लो आसा पळय स्टॅम्प पेपराचेर एग्रीमेंट सायन केल्लो आसा. आनी थंय म्हणटा की प्रत्येक दिसाक 1000 फॉर 365 days तो ते इन्व्हेस्टराक फारीक करता म्हणून ही स्कीम. आतां जेन्ना लोकांक हे पयशेच मेळना जाले तेन्ना आतां लोक भायर सरपाक लागले की हाजेर आमकां हें दिवचें म्हणून. सो हें जें सगळें चालू आसा आनी हें 22 दीस इज बाय द वे 22 इन 2022 हो सायन जाल्लो. सो हाज्या पयलीं हो हें जें कारस्थान जालें पळय हेजें तेज्या पयलीं खबर येता. आनी कितलेशे असले लोक आहा ते आतां येतले समजा हाजेर ऑफिशियली कंप्लेन करपाक. सो हें इतलें आसून पयलीं सद्याक म्युनिसिपालिटीन आनी जे ताजे गॉडफादर आसा जे ताजे पॉलिटिकल गॉडफादर आसा ताणी ताका सांबाळलो फक्त सस्पेन्शन करून टर्मिनेशनाच हात लावना. पूण हें जेन्ना आतां इतलें येता
की त्यांनी एक कंपनी ओपन केली, हे फायनान्स कंपनी विच इज एगेन्स्ट द कंडक्ट रुल्स. सेकंडली इवन असली फायनान्शियल कंपनी जेन्ना तूं स्टार्ट करता जाल्यार कितलीशी तुका परमिशन्स आसता. दिस इज एन इकॉनॉमिक ऑफेन्स. सो ह्या सगळ्या हेजेर तो कितले सुमार आमचे जे पॉलिटिशियन ताका सपोर्ट करताले कितले सुमार ताका ताजें टर्मिनेशन जें आसा तें सांबाळूंक शकतले आमकां खबर ना आनी आमी पळयताले भितर. पूण आमकां चड इम्पॉर्टंट की हे जे सगळे लॉसीस आसा ते पुलिसांनी पयलीं सद्या इन्वेस्टिगेट करचे आनी जाता ते भाशेन जे जे हे आहा ते सामकें स्ट्रिक्ट इन्वेस्टिगेशन करून ह्या सगळ्यांक आनी फर्स्ट ऑन प्रायोरिटी म्हणटा म्युन्सिपालिटीचो जो लॉस जाल्लो आहा तो तांणी ताचे कडेन रिकवर करचो एक रुपया विथ इंट्रस्ट. कित्याक जेन्ना एक टॅक्स पेयर आपलो ट्रेड लायसन्स एक थोड्या दिसांनी सपोज डिले करता जाल्यार ताका फायन पडटा, 25% फायन लायता. आनी एक मनीस जो म्युन्सिपालिटीचेच पयशे घेवन धांवता ताका सोडप म्हळ्यार हें सारकें जायना. सो हो आमचो स्ट्रॉंग डिमांड कायम उरतलो टील द एंटायर मनी इज रिकवर्ड. आनी आमकां सांगपाक म्हळ्यार चड हें दिसता की खंय तरी ताका प्रोटेक्ट करून हे पयशे बी सामके वाऱ्यार घालपाचे अशें कितें तरी एक प्लॅन आहा अशें आमकां खंय तरी दिसून येता. कंप्लेंटान कंप्लेंट बी केल्या ना ऑफिशियली कंप्लेन करताले कित्याक ह्याच सद्या एकट्यान शेअर केला हे डॉक्युमेंट. कित्याक ते हांगाच मडगांवचे पुरती न्ही ते इवन रायट अप टू बांबोलीचे लोक सुद्दां हातून फसले आहात. हो जो कोण एग्रीमेंट धाडलो आहा तो इट इज फ्रॉम बांबोली. दोनदा इवन तेजे बँक ट्रान्झॅक्शन बँकां पयशे धाडले ते 25 दिसा धाडले ते सुद्दां दिल्ले आहा आमकां. किती पयशे घातले तुमी? 1,05,000 सांगपाक लागले. एकदां 70,000 घातले आनी एकदां 30,000 नेफ्ट करून ट्रान्सफर केले ऑफिशियली. अशें आनी कितले जाण आसपाक शकता अंदाज? आतां हे सांगता ते भाशेन कितले 25-30 जाण सुमार आहा म्हणटा ते. सो आतां ही एक स्कीम आसा. आजूच एक सकाळी सांगतालो इंटरेस्टिंग आयकपाक सारकें. एक म्युन्सिपालिटीचोच बरो म्हणजे फायनान्शियली सावंड नांव घेना ताणें सांगलें म्हाका की ताका सांगपाक लागलो की आपण इम्पोर्ट एक्सपोर्ट बिजनेस करता आनी कन्सायनमेंट नेली एक कितें 3 करोडा कितें कन्सायनमेंट येवपा आसा तें मातशें उरलां कित्याक थोडो पेमेंट बाकी आहा. 85 lakhs पेमेंट हें आहा. सो आपणाक 85 lakhs दी म्हण सांगता तो आनी तुका आपण 1 crore 15 lakhs एक्स्ट्रा दिवन 1 crore दिता. सो ही स्कीम सुद्दां आमच्या म्युन्सिपालिटीचे इलेक्टेड पर्सन तो जाल्यार बट फायनान्शियली सावंड ताका तो कावन्सिलर सुद्दां स्कीम दिवपाक लागलो म्हळ्यार पळय आतां म्हळ्यार हे आतां इन्वेस्टमेंट जालें गोडे आनी कितलेशे स्कीम आसतले तेगेले डिफरंट टायपाचे. म्युन्सिपालिटी पयशे वयले ते फायदो मरे तूं आतां वॉटराक जे घेतल्या त्या दिसा एक कोंतान केलें जाल्यार सो 18,000 पर डे 365 डेजान दिवपाक पडटा तेणें. अशें जालां. म्युन्सिपालिटीन इन्वेस्ट केली ताजे बरोबर तें खबर ना. आतां कोणें ताका इन्वेस्ट करपाक चान्स दिलो जाल्यार एक्सपेक्टेशन करून तितलो एमावंट आमी घेतलो आनी गोडे भायल्या भायर आनी कितें करपाक मेळटलें अशें म्हणून थर्ड लोक म्हणटा तो फेस्ताक न्यू फेरी आहा न्हू आतां ते फेरीचे पयशे घेवपाक येयलो म्हणून हाडलो आसतलें ताचे कडेन आनी बेल दिवन गोडे परतून घालता आसतले थंय. पूण हेजेर सामकें क्लियर दिसून येता की ताका खंय तरी पॉलिटिकल गॉडफादरान प्रोटेक्शन दिल्लें. ते खातीर तो पुलिसांक मेळनाशिल्लो 5-6 म्हयने. आनी तुमी सगळे पळयले तशें आतां म्हणटा तशें तो इतलो फिट आहा की खंय तर दिसना कित्याक जेवणा खाणाची खंय हें आशिल्ली वा कसलें स्ट्रेस आशिल्लें म्हण स्टेशनार दिवपाक सारकें. कित्याक कोणूच एक नॅचरल ह्युमन बींग सपोज स्ट्रेसान 5-6 म्हयने ह्या स्टेशनार त्या स्टेशनार रातचे न्हिदपाक पडटा जेवण सारकें ना जाल्यार तो असलो बारीक जावपाक जाय आशिल्लो. फास्ट आसा बरो येयलें हाडली. हे फेस्ता खातीर ताका स्पेशल आपोवन घेतला काय म्हणून हे फेस्त वेवस्थीत जावचे म्हणून ही स्कीम तेचे कडेन करून घेवपाक कशें आनी इम्प्रुवमेंट जातले काय म्हणून. सो ते आयडिया घेवपा कडेन हाडला आसतलें ताका स्पेशली. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.